किती गो मागशे पळयता चाची हो. तू बघ चाची खूप भितर कोण रे तुझ्या चाची हांवें नाही चाची दाखव मला सतत चाची खूप भिता ओय ऐकता इबा उड मारता चाची म्हाका बरा उरी मारती आयकता जाल्यार रोकडो वो म्हणना हेला हांवें चाची तेका वो बी म्हणना काय ओय कितली वेळ मारपाचे ऐको येना ना आयकलं ना चाची तेका सांगलेले उड अरे मारता बाप रे ये तो धोती खोल रहा है ना किती आणलं तर हे कपडे असले धुवपाचे हांव देऊ ना किती म्हणली हांव देऊ ना कपडे पयलीं हांव आयदन धुवतलो मागीर कपडे धुवतलो हा आयदन पयली धुयता आणि मागीर कपडे धुतलो दे दोन वक्त बदलती है जज्बात बदलती है जिंदगी बदलती साखर भिता नाथ प्रेमानंदी ये क्या हुआ गलाव में पानी आ गया